Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थना तो ऐकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. Isaiah chapter 54 verse 4. भियेनाका तू लजेक संपोडची नाय, अधीर जायनाका कित्याक तू अपमान भोगची नाय. तू तुझ्या तरणाटपणाची लज विसरतली आणि तुझ्या विधेयपणाच्या अपमानाचो उडास काडची नाय. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, तुका सतमानतलो कोणीच लजेक पडचो ना. Deuteronomy chapter 6 verse 3. देखून इस्रायला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय घे, अशें सरेस्परा तुझ्या पुर्वजाच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयिल्ल्या दूध आनी मोव वाळतेल्या देशान तू समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्यान भोव चड वाडतल्यात. Deuteronomy chapter 5 verse 33. बगार सरेस्परा तुझ्या देवान तुमका दाखयिल्ल्या वाटेन मात्र चला, अशें तुमका जिवीत लाभतले आनी तुमी समृद्ध जातल्यात. तुमी स्वाधीन करून वेतात त्या देशान तुमका लांब आवक मेळटले. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Job chapter 42 verse 12. सरेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास पुढल्या दिसांचेर चड आशीर्वाद घाले. ताचेकडे 14,000 बकरे, 6,000 करी, 1,000 बैलांची चोथा आणि 1,000 गाढवां आसली. Sirach chapter 11 verse 22. सरेस्पराचो आशीर्वाद भक्तिवंत मनशाचे इनाम, फावो त्या काळार ताचो बरवसो सुफळ जाता. Proverbs chapter 10 verse 22. सरेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस्तकाय हाडटा, वावर ती कांय वाडोवंक सकना. Sirach chapter 39 verse 22. ताचो आशीर्वाद बरोवन उमतता न्हय बरी, भूंय भिजयता त्या आवरा बरी.